बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, सालुकाचो वांजेल अवस्वर 9:29 ओळ आमकां सांगता, जेजू मागणे करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो आनी मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें उस्तूरू परजळीत धवें जालें. जेजू मागण्यार आसतना रुपांतर जालो म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आसतना आज जेजूच्या रुपांतराचे ही परब आमी संभ्रमताव. जेजू क्रिस्त आपल्या सासणीक सिंहासनार बसलें दृश्य मुखार दवरून ताची महिमा पवित्र सभा आज संभ्रमता. आनी ह्या वेळार आमी तसो जेजू ताच्या महिमेंत जो परजळून आसा आमच्या मदें ह्या बोपय सक्रामेंतांत हजर जाता म्हणून वळखून घेवन ताचें आराधन करून ताची स्तुती आमी गावया, ताका आमी वाखाणया, आमचे जिवीत ताका आमी भेटोवन दिवया. गावन गीत देवा बापा आराधन करता, जेजू सोम्याक आराधन करता, पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 19 पान संको 20 आनी 9 पेज नंबर 29 हिम नंबर A19. देवा बापा आराधन करता, दिंबीर पोडो नमस्कार करता, केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परमपवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सोम्याक आमी आराधन करता, ताजे समोर आमी सरपडता. आमच्या काळजांनी तो राज करचो आमचो सोमी, दयाळ आनी मोगाळ तो सडवंधार, ताचे आराधन आमी करया, ताका आमी हरसिया, ताका आमी वाखाणया, ताची महिमा आमी गावया. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आमी सरपडता, आमच्या काळजांनी राज करतेल्या दयाळ मोगाळ सडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. Alleluia, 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 Alleluia. देवा पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करता, सस्तांग पडोवन ताका आमी वंदिता. पवित्र आत्म्याचे आमी मंदिर जावन आसा म्हणून आमी वळखून घेता. पराक्लिताक कृपेवंताक आराधन करून ताची स्तुती आनी महिमा आमी गाता. पवित्र आत्म्या आराधन करता, सष्टंग पडो तुका वंदिता,
टेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लिता आनी कृपेवंता आराधा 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 आराधन तुका पवित्रात्म्या Alleluia, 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 देवा तुकार खास स्तुती आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया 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 मगच्या भवनो भयणीनो बघेवन तू आत्नास जेजूच्या रुपांतराच्या त्या घडिता विशांत आपल्या नियाळांत अशें म्हणटा पेद्रू तुवें सांगचें बरी हांगा आसचें निजायकी बरें जेजू सवें आसोनू सदांच हांगा रावचें अदीक बरें देवा सवें आसच्या प्रास देवा बरी जावच्या प्रास आनी देवाच्या उजवाडांत रावच्या प्रास सडीत संतोष आनी वर्तमान कसलो आसयत आमी जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर पेद्रू जुवांव आनी जाकोब जेजू संगी आसलेले जेजू ताबोर गुड्यार रुपांतर जाता आसतना आनी त्या संदर्भार ते महिमेवंत दृश्य पळयल्लो पेद्रू उद्गारता मेस्त्री आमी हांगासतासचे चड बरें आमी 3 तंबू मारया एक तुका एक मोइजेक आनी एक एलियाक पेद्रूची एक विशेष आशा आसली सोम्या संगी रावचें सोम्याच्या त्या महिमेवंत दर्शनांत सदांच रावून सोम्याक वाखाणचें मोगाच्या भाव भयणीनो तेंच भाग आमकां जेजू फावो करता जे भाग ताणें फावो केल्ले ताच्या रुपांतराच्या दिसा त्या ताबोर गुडार पेद्रूक जुवांवक आनी जाकोबाक तेंच भाग ह्या बोपय सक्रामेंतांत हजर जावन सोमी आमकां फावो करता ताचें महिमेवंत तें दर्शन आमी घेवच्याक तो हजर जाता ह्या बोपय सक्रामेंतांत तर आज मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या पवित्र सक्रामेंतांत ताचें हजारपण आमी वळखून घेवन आमी ताचे सांगाता सदांच रावूंक आशेत हांव आमी हर एक दीस ताच्या कृपेंत वाडूंक आशेत हांव आमी ताचे थंय आमचें जिवीत सार्थक करूंक आशेत हांव म्हणून पेद्रू बरी सोम्याक सांगया आमची जबाब जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू नव्या संवसारा पासत मोडलेल्या उंड्या जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू नव्या संवसारा पासत बापान दिलेल्या जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू उंड्या रुपार आमचे पासत हजर जाल्ल्या जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू सस्नीक जिविताच्या खाणा जेजू जिविताच्या उंड्या आमी तुका लालेत हांव
जेजू सर्गींत हांव देंवोन आयलेल्या जेजू जिविताच्या उंड्या आमी तुका लालेत हांव जेजू संवसाराक जिवीत दितेल्या जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू आमच्या आत्म्याच्या खाणा जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू आमच्या आत्मीक भंडारा जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू पिडेस्तांचे घटाये जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू कुरपेच्या भंडारा जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव जेजू आमच्या बरवशाच्या खाणा जेजू जिविताच्या उंड्या तुका आमी लालेत हांव बेगिटभर मौनपणी मोगाच्या भावना आमच्या खालसांत हांव सोम्याच्या हजारपणांत आमकां रावून ताच्या मुखामळाचो परजळ आज पळोवचे भाग ताणें फोव केल्ल्या पासत ताची महिमा आमच्या जिवितांत दिसपड ते पळोवन ताका अर्गां होगळाप दिवन ताची स्तुती गावंक आमकां ताणें अवकाश दिल्ल्या पासत आमच्या काळजांत हांव ताका आमी अर्गां दिवया मोगाच्या भावनो भयणीनो भगिवंतू लियो वर्तो जेजूच्या रुपांतरा विशांत ताच्या नियाळांत कित्या खातीर जेजू रुपांतर जालो म्हणल्यार त्या सवालाक जाप अशें बरयता तो म्हणटा द प्रिंसिपल एम ऑफ द ट्रान्सफिगरेशन वॉज टू बॅनिश द स्कॅन्डल ऑफ द क्रॉस from the disciples' hearts. हे घडीत मोगाच्या बाबळीनो पवित्र पुस्तकांत आमी सा मातेव सा मार्क आनी सा लूक ह्या तिनी वांजेलांत वाचता जेजूच्या रुपांतराचें घडीत आनी ते घडीत जंयसर दिल्लें आसा तो संदर्भ आमी पळोवं जाल्यार जेजू आपल्या शिसांक ताच्या कश्टां मरणा विशांत सांगता आपणाक जेरुसलेमाक वचोंक आसा आनी थंयसर आपणाक कुर्सायतले कुर्साचें मरण म्हाका मरोंक आसा म्हूण सांगता आसतना ताच्या शिसांक तें मस्त दुखता कित्याक म्हळ्यार जेजू तें तांणी व्हरतो भरवोसो दवरिल्लो ताचेर तो राज स्थापन करतलो म्हणलें ताणें समजल्लें आतां तो म्हणटा आपणा मरणा विशांत उलयतना हें स्विकार करूंक तांकां भोव कश्टाचें जालें आनी ह्या संदर्भार जेजू ताच्या लागशिल्ल्या त्या गासिसांक पेद्रू जाकोब आनी जुआंव तांकां सुमार गलिलाच्या त्या सरोवरांतावन 2000 फिटी उंचायेर आसच्या त्या पर्वताक थाबोर गुड्याक थंयसर तांकां तो व्हरता आनी थंयसर तांच्या मुखार ताची ती व्हरती महिमा तो उगडापे करता मोगाच्या भाव भयणीनो त्या देखून सांत लियो व्हरतो सांगता की जेजूच्या शिसांक खुरीस स्विकार करूंक तांणी तयार जावच्या खातीर जेजून दिल्लें एक व्हरतें दर्शन जावन आसा खरेंच मोगाच्या भावा भयणीनो तांकां त्या वेळार समजोन जावंक पुरो जेजूच्या त्या शिसांक कित्या खातीर जेजून तांकां हें दर्शन दिल्लेलें त्या थाबोर गुड्यार पूण उपरांत जेजूच्या कुर्साच्या मरणा उपरांत जिवंतपणा उपरांत तांकां कळीत जालें की जेजून निजाकी तांकां तयार केलेलें तांच्या जिवितांत सोम्याचो तो खुरीस तांणी व्होवंक आसा सोम्याच्या त्या कुर्साच्या मरणांत तांणी भागीदार जावंक आसा तो कुर्साचो संदेश तांणी संवसाराक पासरूंक आसा सोम्या खातीर तांणी जियोंक आनी मरोंक आसा हें सत्य तांकां उगडापे जालें मोगाच्या भावा भयणीनो उपरांत आनी सोम्याची ज्या रितीन सोमी ताच्या महिमेंत आसा त्याच रितीन ताच्या महिमेंत तांकांय भागीदार जावंक आसा म्हणलो तो भरवोसो तांच्याय काळजांत सदांच जिव उरोवंक हें घडीत कारण जावन आसलेलें तर मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमकां जेजूच्या रुपांतराचे परब संभ्रमत आसतना हाचें महत्व कितें जावन आसा आज पवित्र सभा ऑगस्टाच्या 6 तारखेर
हे फेस्त संभ्रमता आसतना मोगाच्या बाबन असो उद्देश कितें जावन आसा. पयल्यान पयलें आमकां कळीत करता की आमच्या जिवितांत खऱ्या रुपांतराची गरज आसा. देर इज अ नीड फॉर ट्रांसफिगरेशन एंड ट्रांसफॉर्मेशन इन आवर लायफ. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या शिसांतय ते बदलावन तें रुपांतर जालें. कित्याक जेजूच्या खुर्साच्या मरणा वेळार जुवांव एकलोसोन उरले सकड जेजू तावन पयस गेलेले, ताचे सांगात नातिल्ले. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या त्या रुपांतर जे दर्शन पळयल्ले ते शिस समजतात जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत खरेंच ताची महिमा ती वळखून घेतात आनी जेजूच्या त्या पुनर्जीवनपणाचे साक्षी ते जातात. आनी ह्या खातीर सांत पावल आमकां सांगता, रोमाकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 12 दुसऱ्या वळींत, ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं, तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानतात आसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितें देवाक मानतात आसलें, कितें संपूर्ण तें आमी समजून घेजय तर मोगाच्या भाव आमच्या जिवितांत रुपांतराची गरज आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, आज रुपांतराचे परब जेजूच्या आमी आशार आसतना आमकां संदेश मेळचो जावन आसा. जेजू रुपांतर जालो मागण्याच्या वेळार. लुकास वांजेल आमकां स्पश्ट सांगता 9 वळींत, जेजू मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळ पर्स जळ्ळें, ताची उस्तरां धवी जाली. मागणे आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां दैवीक दर्शनाक एक वर्तो अवकाश जावन आसा. आमी जेजूच्या संगतपणांत रावता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मुखामळार तो पर्स येता. तरीकून पवित्र पुस्तकांत आमकां साबार उल्लेख आसात. एक उबार जागो, एक गुडो, या पर्वत देवाच्या हजारपणाचो जागो म्हणून. आनी जे देव सबार कडेन पवित्र पुस्तकांत आमी वाचच्या प्रमाणे उबार जाग्यार पर्वतार आपल्या परजेक भेटता. जावन दिते मोइजेक, जावन दिते एलियाक आनी हेर प्रवाद्याक. मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर देवाचें उगडापण जाता. देव आपणाक उगडापे करता, ताची वळख दिता विविध विविध तरान त्या उबार जाग्यार. म्हणजे आमी केदाळा त्या मागण्यांत, खऱ्या मागण्याच्या स्पिरितान देवा थंय तो गूण संबंध रसूंक फुडें सरता. देव आपणाक आमकां उगडापे करता आनी ताच्या त्या एकवटांत आमी रावचे भाग तो आमकां फोव करता. कित्याक जेजूक ती उतरां बापा तावन आयकल्ली, हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवाला. आमी ताची मोगाची भुरगीं म्हणलें सत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी वळखून घेवंक शकता. देवाच्या त्या संगतपणांत, ताच्या एकवटांत आमी रावता आसतना हें सत तो आमकां उगडापे करता त्या मागण्या जिवितांत. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या रुपांतराचे परब आमकां आमच्या जिविताचे कश्ट संकश्ट कितें आसात, तेंचे सवां कितें आसात, ताका फूड करूंक आमकां एक उत्तेजन दिता. ह्या संवसारांत मोगाच्या भाव भयणीनो सबार तरांचे दगदवनी ह्या कश्ट आमकां अनुभव करूंक पडटलेच. आनी ह्या संदर्भार सुलाबायेन आमी बरवोसो सांडूंक साध्यता आसा, निराशे जावचे साध्यता आसा. जशें शिसांकी जाल्ले तांच्या जिवितांत, त्या संदर्भार जेजूचें रुपांतर तांकां एक तांच्या जिवितांत एक नवी दिशा दिवंक करार जाता. एक बरयणार ह्या विशयार सांगता, इन ए वर्ल्ड ऑफ हार्डशीप एंड पर्सिक्युशन द ट्रांसफिगरेशन ऑफ जीसस अश्योर्स अस दॅट क्रायस्ट वॉक्स विथ अस एंड ग्लोरी अवेट्स. जेजू आमच्या जिणे पयनार, आमच्या कश्टांत, आमच्या जिविताच्या त्या तेंते सवानी दगदवणींत तो आमचे सांगाता आसा, आमचे सांगाता तो पयन करता. आनी ताचे संगी आमी समकत आसतना थंयसर
ती महिमा आमकां राखून आसा, सोम्याक लाभलेली ती महिमा आमकां राखून आसा म्हणून जेजूचे हे रुपांतरची परब आमकां परगडटा. चवथ्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमकां ही परब सांगता की आमी सोम्याक सदांच आयकूंक तयार आसूंक जाय. बापाचो ताळो थंयसर शिसांक आयकलो, म्हजो मोगाचो पोतू ताका तुमी आयका. आमी जेजूक आयकूंक जाय. ह्या संवसारांत मस्त तरासो विविध तरासो आवाज आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी त्या संदर्भार जेजूक आयकूंक तितलें सुलाभाचें न्ही. पूण रुपांतर आमच्या जिवितांत खरेपणी जाय जाय तर आमी जेजूक आयका जाय. जेदो आमी जेजूक आयकत हांव आमच्या जिवितांत जे रुपांतर गरज आसा तें जेजू आमच्या जिवितांत हाडटा. मात्र न्ही, आमी खरेपणी शिसां बरी जेजूक साक्ष दिवंक शकता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमकां आमी सोम्या मुखार दवरया. ताचें तें रुपांतर ताबोर गुडास जाल्लें तें आमी आज नियाळटा आसतना आमच्या जिवितांत खऱ्या रुपांतराची गरज आसा. आमी सोम्याचो ताळो सदांच आयकुची गरज आसा. आमच्या जिवितांत आमी दिसपरते खुरीस वोवन सोम्याची पाटलाव करची गरज आसा. म्हणल्यार आमी वळखून घेवया आनी सोम्याक आमचें जिवीत नव्यान आज आमी समर्पण दिवया. सोम्याक आमी सांगया, तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष म्हाका ना सोम्या. तुजे शिवाय जिणयेंत म्हाका उल्हास ना सोम्या. तुजे शिवाय जिणयेंत म्हाका उजवाड ना. हें म्हजें जिवीत रितें जावन आसा तुजे शिवाय म्हूण सोम्याक आमी सांगून आमचें जिवीत ताका आमी भेटया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E30 पान संको 125 पेज नंबर 125 E30. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया. जिवीत हे रितें तुझे शिवाय. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया. जिवीत हे रितें तुझे शिवाय. पदकाच्या काळोखांत वाचताना तुझे तावन पैसन जियेताना. जिवितांत वाट सुकोवन वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवू. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया. जिवीत हे रितें तुझे शिवाय. सोम्या, तुझ्या हजारपणांत आमी रावतना तूं आमच्या जिविताचो हर एक खाळोक पयस करताय. आमचें जिवीत तूं उजवाडान भरताय. तुझ्या महिमेंत आमी सदांच रावच्याक तूं आमकां तयार करताय. आज ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमच्या पासून हजर जावन तसो तुजो परजर तूं आमचेर फांकोवन आसाय. आनी आमी हर एकल्यांनी जे रुपांतर आमच्या जिवितांत गरज आसा त्या रुपांतराक तयार जावच्या तुजी कृपा आमकां दराळ मोफान तूं लाभयताय. उतर तुजे हांव आयकताना जिणयेंतलो काळोख पयसरताना. मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना. जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया.
तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया, जीवित है रीते तुझे शिवाय, जीवित है रीते तुझे शिवाय, जीवित है रीते तुझे शिवाय. आमचे जिवीत रिते जावन आसा सोम्या शिवाय. ह्या आज आमी ओळखून घेवन आमचे जिवीत सोम्याक समर्पण दिता आसतना आमच्या काळजांत आसले सकल तरेक आमची तेसावा आमची मागणी ह्या वेळी सोम्याक आमी भेटया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर्व भाव भयणी पासत आज आमी प्रत्येक जावन अर्गां दिवन तांचे पासत मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करता मॉर्विन बॉर्जेस, रोशन मोंतेरो मुक्कातावनू. 18 वर्ष जल्मा दिवस जेनेल डिसोजा, लिनिशा हेन्झिटा डिसोजा किरांतावनू, प्रिया डिसोजा किन्नीगोळी तावन, शार्लेट प्रिया डिसोजा किन्नीगोळी तावनू, सुनीता तावरो, क्लारिसा सल्डाना तशेंच बाईंदर तावनू. 60 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता नाझरेत मखवान. ह्या आमच्या सर्व भाव भयणींक आयच्या दिसाचे सुभाशय आमी फाटयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी तांचेर प्रत्येक जावन मागता. हांगासर कुटुंबा जिवितांत म्हणल्यार सर बरेपणा पासत सबारांनी आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांचे सवय मेळोवन आमी आज सोम्याक अर्गां पाठोवया. आज प्रत्येक जावन अर्गां दितात. क्लारा कार्वालो कुटुंबान लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत कॅन्सर पिडेतावन बरी भलायकी लाभिल्ल्या पासत तोट्टामतान अर्गां दिता. स्टीवन डिसोजा कुटुंबांत देवान तुल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दितात. झैडन डिकुन्ना आनी आजिएल डिकुन्ना. %96 SSLC मार्क्स मेळ्ळ्या पासत अर्गां दिता. क्लारिसा सल्डाना. सालोरेस आनी सांत आंतोनीच्या मजतीन मागील उपकार मेळ्ळ्या पासत आनी देवाक अर्गां पाठयता. हारीश फेर्नांडीस. तशेंच ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या पासत सोम्याक अर्गां दिता. ज्योती डिसोजा मँगलोरू. सोम्यान केल्या सर बरेपणा उडास करून अर्गां दिता. फ्लेवी कोरिया मुल्की. आमच्या सर भाव भयणी सगळे आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा पासत उतरल्या कुरपेदना पासत ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सभाजन आमकां तांच्या विविध तेसावां पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. आमी मागणी बसयलेली आसात. तांचो ह्या वेळार आमी प्रत्येक जावन उडास करया. आज आमकां मागोवंक सांगला वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलूर तावन सर कुटुंबा पासत ताणें मागोवंक उलो दिला. तशेंच USA तावन एव्हरेस्ट फुटाडो ताच्या तेसावा पासत ताणें मागोवंक सांगलेलें आसा. सांगातास आज मागणी जाता कॅथरीन अल्मेडा कुटुंबा सन्या पासत जेम्स जेडन जोशुआ आनी कॅरोलीन हांच्या शेकपांत आनी बरे फलितां सरच्या पासत तांच्या बऱ्या भलायके पासत. तशेंच दोळ्यांची पिडा आसा ताचे तावन दोळ्यांचे दीस मेळच्या पासत आनी गूण जावच्या पासत रोहन अल्मेडा. तशेंच विविध तराच्या बंद पासतावन रक्तमासाच्या वंदवणेतावन संपूर्ण सुटका मेळच्या पासत आज मागोवंक सांगलेलें आसा. डॉमिनिक डिसोजा. सांगत आस सभाजन आमच्या मदें विविध तराच्या कश्टांत आसात, दुखांत आसात, पिडे शिडेंत आसात, निराशपणांत आसात. ते आमच्या सर भाव भयणीच्या इराद्या पासत आमी आज मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वां सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी आज मागया. आज प्रत्येक जण आमकां हांगासर मागोवंक सांगला. देवादीन सायमन अब्रेयो 3ऱ्या वर्साचो उडास. देवादीन नेल्सन फेर्नांडीस 6व्या ताच्या जल्म दिसाच्या संदर्भार उडास आज करता.
देवादीन मेरी सल्डाना, देवादीन विन्नी मचादो, देवादीन कॉसेस ताउरो बचपे, 14 वर्षाचा उडास देवादीन जॅक्सन रेगो बचपे, 13 वर्षाचा उडास देवादीन सोफिया डायस अराते, देवादीन एडवर्ड डायस आणि सोफिया डायस अराते, देवादीन फिलोमिना फर्नांडिस, पुलगदित्यात्म्याचा उडास कडून आज मागणी साता आनेट रॉयल आणि आग्नेल तशेंच सिल्विया डिकॉसा कुवेट, देवादीन ब्रदर हेनरी सिक्वेरा CSC, देवादीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी, देवादीन ब्रिजिट रेगो, जेरोम रेगो, आग्नेस मिरांडा, देवादीन जेरोम मिरांडा, एवजिन रेगो, पॅट्रिक रेगो आणि देवादीन बेनेडिक्ट लसरादो हांच्या सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्याक आमी समर्पण दिवं. ससनसो विशय तांकां आमी मागया. ससनसो विशय दी तांकां हे सोम्या निरंतर प्रकाश संचे फंकोदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेश बवर्तनचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशीर्वाद आमी आतां स्वीकार करया. गीत नंबर A28 A28. वेदीं भोवतीं बापा सोमेस्तामी जमल्या संतोष भरीत काळजान तुका हरसिता. जेजू क्रिस्ता मोकान पवित्र आत्म्या संगी सोडवणेच्या देण्याक तुका दिन वाजता. भुरगीं आमी तुजी तुजे सरशी येवून काकुदया तुजी भक्ती नियाळता. उतर तुझे आयकून जिणी आमची बदलून जिविताचे वाटे फुडें समकता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोक आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूच्या रुपांतराचे फेस्त परब आचारसिता. जेजू ताबोर गुड्यार रुपांतर जाता आसतना थंयसर आयकलो तो बापाचो थाळो. हो म्हजो पूत मोगासो, हांवें विसरून काडलेलो, ताका तुमी आयका. देव बाप आपल्या पुताची खरी वळख दिता, मात्र न्ही आमी ताच्या पुताक सदांच आयका जाय म्हूण तो आमकां सांगता. बापा शेता आमी हर एकल्यांनी ताच्या पुताच्या त्या उतरां थंय आमचें गमन सदांच दवरूंक, ताका आयकूंक आनी आमच्या जिविताचे मेटा काडूंक. हर एक पोटी पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी हजर जाता आसतना एक वर्तें भाग देव आमकां फावो करता ताच्या पुताक आयकूंक. जर आमी आयका जाय तर आमचें काळीज आमचें मन आमी उक्तें करूंक जाय. तर ह्या वेळार आमी मागया सोम्याची कृपा आमची काळजां मनां ताच्या उतरांक उक्ती दवरून ताका आयकूंक. आनी पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव बरी त्या ताबोर गुडार जशें तांणी सोम्याची महिमा पळयली, त्याच रितीन आमी सोम्याची महिमा सदांच पळोवन ताचे थंय एक जावन रावूंक ह्या पवित्र बलिदानांत आमी कृपा मागून घेवया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून
बोक्साने आता मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवत अंकवार एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पराद्या लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवाकू सगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे, कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती. देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा रुपान तरलेल्या आपल्या कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो बाबार्थ थीर केलो. त्याच बराबर तुवें तुज्या पयलेल्या भुरग्यांचे संपूर्ण रुपांतर आदी फुडें प्रगट केलें. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवन सर्गाताच्या महिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. दानियेल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव पळयत आसतना शिवासनां एका जाग्यार दवरलीं आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो. ताची वस्त्रां हिमा बरी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ. ताचें शिवासन एका उज्याच्या आगट्या बरी आनी ताची चक्रां जळत्या उज्या बरी. ताचे मुखार तावन एक उज्याची न्हंय वळटली आनी हजारांचे हजार ताची सेवा करतले. आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आपले न्यायसभेन बसकां घेतली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतलीं. ताची पदवी ससनाची पदवी, ती केदींच सोमची ना.
आनी ताची रजवट केसो केदींच नास जावचो ना. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पो रजवट चलयता सगळे पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पो रजवट चलयता सगळे पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पो रजवट चलयता पृथ्वी उल्हासूं. दर्या खारावळ्याचे गांव आनंद भोगूं. कुपां आनी काळोख वसतात ताचे भोंवती. न्यायनीत ताच्या सिंहासनाची बुनियाद. सर्वेस्पो रजवट चलयता सगळे पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. सगळ्या संवसाराच्या दनया मुखार वय सर्वेस्परा मुखार पर्वत मेना बरी करतात. मळब ताचे नितीवंतपण परगडता. सर जनांगांत देखतात ताची महिमा. सर्वेस्पो रजवट चलयता सगळे पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. तुंच सर्वेस्परा संवसाराचो सर्वाधिकारी. सर देवा मदें आतुन्यांत म्हणटात तो तुंच. सर्वेस्पो रजवट चलयता सगळे पृथ्वे वयर तोच व्हरतो. हालेलुया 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 हालेलुया. हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. पेद्रू कुजवांक आनी जाकोबाब आपल्या सांगाता घेवन जेजू मागणे करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचे सारके बदलले आनी ताचें उस्तूर परजळीत धवें जालें. आनी आपले दोग जण ताचे लागीं संभाशण करताले. ते मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन भरोवन परजळताले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो त्या विशयान ते उलयतले. हेणे पेद्रू आनी ताचे संगाती निदेन पिकल्ले. पूण ते जागे जाताच जेजूचो वैभव आनी ताचे संगाता उबे आसल्या दोगांक तांणी देखले. ते दोग जेजूक सोडणुवेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी हांगा आसलेलें बरें. आमी 3 तंबू मारया. एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेनासलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचे दंपान घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले. तवळ त्या कुपांत हांवें एक ताळो आयकलो. हो म्हजो पूत, हांवें विंसून काडलेलो, ताका आयका. हो ताळो थांबतच थंय जेजू एकलोच आसलो. सिसांनी वो गुटू सांबाळलो आनी आपणे देखलेले संगती विशयान तांणी कोणाकच कितेंय सांगलें ना. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरजे उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो भावार्थांचो. क्रिस्तथई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमच्या भोंवती आमी प्रकृती पळोवंक जाल्यार थंयसर एक नियम आमकां दिसता. ते जावन आसा बदलावनाचे नियम. हर एका कडेन बदलावन दिसता आनी त्या बदलावन वरवीं थंयसर वाडावळ आमकां पळोवंक मेळटा. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूचें तें रुपांतर ज्या विशयांत आमी आतां वांजेलांत आयकलें, ह्या प्रकृतीच्या नियमा बरी न्हय. ती बदलावन एक दैवीक दर्शनाची झळक आमकां दिता. आनी ह्या जेजूच्या रुपांतराच्या त्या दर्शना मुखांतर जेजूचे ती महिमा आमकां परगट जाता. जेजू ह्या संवसारी आयलेलो उद्देश कितें म्हणून ते जारी करता. आनी आमी आयकली ती उतरां सर्वेस्परा देवाची, देव बापाची ती उतरां. त्या उतरां मुखार आमकां समजता सर्वेस्पर देव आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुता क्रिस्ताचे मिसांव एक दैवीक महिमेचें तें मिसांव जावन आसा. म्हळ्यार सत थंयसर उगडापें करता.
मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याच्या ह्या दैवीक मिसावांत ताणें आमकां भागीदार केला, कित्याक आमी जेजू सोवे बापाची मोगाची भुरगीं जावन आसा. त्या देखून एक इंग्लीश बरयणार ताच्या एका मागण्यार अशें म्हणटा, लॉर्ड हेल्प अस रियलायज that you are more ready to reveal your heart to us than we are to open our hearts to you. आमकां हें समजूंक फावो कर देवा म्हणून तो मागता. कितें गे म्हळ्यार आमची काळजां आमी तुका उक्तें करच्या की सडीत मापान तूं तुजें काळीज तुजें मन तूं आमकां उगडापें करूंक तयार आसाय. तेंच उगडापण थंयसर शिसांक जाल्लें जावन आसा. जेजूच्या त्या रुपांतराच्या दर्शनांत ताणें भागीदार जाल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत हें सत वळखून घेवन आमी सोम्या संगी सदांच रावूंक आज ह्या पिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सोम्याची कृपा मागून घेवया. गीत नंबर C38, C38. संतोष भरितायच्या भोरत्या दिसा काणीक घेवन आमी आयल्या बापा, पोपून दिता भोरत्या मोगान तुका, स्वीकार तूं करिये बापा, स्वीकार तूं करिये बापा. बलिदान बापा भोरत्या मोगाचे आपणाचे जेजू कुर्सार भेटयले, संभ्राम तवाज व्हड मोगा उगडास करूं क्रिस्ता बलिदान, संभ्राम तवाज व्हड मोगा उगडास करून क्रिस्ता बलिदान. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें आमच्या तेसावांनी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. आमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या दावास बेस्पोर म्हणून घे. महिमेवोन देवा आमच्या बापा तुज्या पुताच्या रुपांतरान फांकलोलो ताच्या महिमेचो उजवाड आमच्या देण्याचेर फांकय आनी ती पवित्र कर. ताचे वरवीं पातकाचो काळोख धांवडावन तुजे उजवाडाची भुरगीं आमकां कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. विसलेल्या साक्षा मुखार ताणें आपले वैभव विचित्रपण परगट केलें आनी आमचे कुडी सारकें रूप आपले कुडीचे सुर्या सारकें परजळीत करून दाखयलें. अशी ताणें मनाशिसाची कुर्साच्या हीनपणाक केली आयती आनी जी महिमा एक दीस ताचे गुडार्थ कुडीक फावो जातली तीस आपले असक्त मनशा सैंबाच्या कुडींत आदी फुडें सजा पानी फांकोवन दाखयली. देखून सर्गीच्या सर दळबारां संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन निरंतरी व्हडा संतोषान आमी गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय.
बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कश्ट मुरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेच परी जेवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso good purgatoria. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी उजिवीत असो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्पराक प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदव आमच्या भगिवन बापा पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी जुस्त्या खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकुआर मोरये देवाचे माये संगती भगिवन झुजे तुजो निश्कळंक पती भगिवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मनवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्यातय आमी हर एकली रुपांतर जावंक शेताव. सोम्याच्या महिमेंत आमी भागीदार जावंक शेताव. ती आमची काळजाची आशा जावन आसा आनी ह्या खातीर सर्गींच्या बापाक सोम्याच्या सुत्रान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पुडो दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विज्ञान वरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दंदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत रावून तुका महिमा दिवन जिवंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देने कोटां सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगा सोगूत जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
सम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कूड आनी रगत आमी शेकवेतांव आमचे ते जरते आनी कास्ता दिनासांव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ताबोर गुड्यार आपल्या शिस संगता रुपांतर जावन आपली महिमा उगडापे केलेलो आमचे संगीत सदांच रावून आमकां सोलोवन वरसतो. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटा रावचे आमी सुभागी. सम्या तुमचे दिवचे म्हाका फावना पदुतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D26 D16. सम्या तुका सेवकत वेगतां येण्याक तुज्या हांव राखून रावतां. स्वागत तुका आवाज दितां जीवित मुझे समर्पिता. हुंड्या रूपार तुका आमी सेवता तुजे सारके जावंका शेता. निरंतरी तुजी सेवा करता तुझी सेवा करता. जेजू दिश्टी पडलेलो तेन्ना आमी ताचे सारकी जातल्या कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतल्या. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा तुज्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुजो देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलोय. आमी घेतला त्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडून आमच्यो कुडी ताच्या महिमे बरीत कुडी सारक्यो परजळीत जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. सवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोराची स्तुती करूया महिमेवंताची कृत्यानी आळया. सर्वेस्पोराची स्तुती करूया महिमेवंताची कृत्यानी आळया. सियोनाच्या निवास्यानो भोब मारा. सियोनाच्या निवास्यानो भोब मारा. कित्या देव आमचे मोदें जिवंत आसा. कित्या देव आमचे मोदें जिवंत आसा. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर स्तुती करा. हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगेवन क्रुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.
आमेन.